सरकारी नोकऱ्या फाटल्यान धांवचे परस स्वताचो व्यवसाय करपाक आदिवासी समाजातल्या भुरग्यांनी मुखार सरचे म्हूण सरकारची ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम ह्या स्किमी वरवीं आनीकूय कांय जाणांक आदार मेळटलो। प्रक्रिया सुरू आसा। 1,78,00,000 आज चेक डिस्ट्रीब्युशन जाल्ले आसात। तात्पर्य इतलेंच आसा की ह्या समाजातले भुरगे जे आसात ते नोकरी फाटल्यान न धांवता तांणी स्वता आपल्या पांयाचेर उबे करचे रावचे आनी त्याच बरोबर दुसऱ्यांकू कामाक दवरपा खातीर किंवा दुसऱ्यांकू थोडे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करचें होच तातूंतल्यान एक संदेश आसा। आनी अशा वेळाचेर ज्यो काही त्रुटी ह्या स्किमीन सुद्दां जी आसात ते त्रुटी आमी पयस करतले आनी सरकार ह्या स्किमी खातीर मोठे प्रोत्साहन दितले, पाठबळ दितले आणि त्याच बरोबर ज्यो काही गोष्टी अडी अडचणी आसात ते स्ट्रीमलायन करून ही स्कीम कशी मुखार व्हरपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसतो। गव्हर्नमेंटची फॅसिलिटी घेऊन आमचे धंदा आम्ही तयार करू शकतात, तुम्ही स्वतः एम्प्लॉयड जाऊ शकतात आणि 4 जाणां कामां लावू शकतात। अशी पद्दत आम्ही खंय तरी आमच्या आंगा भितर हाडपा जाय जेणे करून आम्ही स्वतः भितर लोकांची उदरगत करपा जाय। आज उदरगत भितर फुडें चल्ले जाल्यार आपले जर प्रोग्रेस जातलो जाल्यार दुसऱ्याचो प्रोग्रेस करपाक आपण पयलीं शिकपा जाय, तेन्नाच आपली उदरगत पयलीं फाटी उरना, ऑटोमॅटीक सगळें जावन पडटा। आज साधारण चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना त्याच बरोबर हाजी प्रायम मिनिस्टर योजना हे 2 स्किमी अश्योच चालू आसा सायड बाय सायड, ताजोय बेनिफिट घेवपाक आपण त्या बेनिफिटाच्या पेक्षा ही बेनिफिट चड आसा। प्रुडंटा खातीर दत्तराज नायक।